आमच्या फाटल्या समुदायान आमच्या पुर्वजांनी आमकां एक कपेल बांदले, पूण हांवें एक कम्युनिटी हॉल बांदपाचें थारायलें आनी सगळे सभासद एकठांय येवन तांणी तेंको दिलो आनी आयज ताचें उक्तावण जाता अशा उतरांनी आमदार मायकल लोबो हांणी कांदोळी दांटो वाड्याच्या लोकांची उर्बा वाडयली. कांदोळेच्यान आरडीएक्सको खातीर गौतम शिरोडकार. सायबीण मारियाच्या आशिर्वादान आयज ह्या येदे व्हडले हॉलाचे उक्तावण जाल्ले आहा. हाजीर आमचो गोंयचो आनी दामान एंड दिवाचो आर्च बिशप हिज ग्रेस फिलीप नेरी फेर्रांव, सगळे पाद्री जे हिंगा हाजीर आहा, सर तोमाजीन कार्दोज, फादर जेसन आनी तुमी सगळीं कशी भोगता आयज ह्या उद्घाटन सोहळ्याक भाग घेवपाक. आनी उगडास येता एक 4 वर्सां पयलीं कांय कमिटी मेंबर म्हाजे कडेन डिस्कस करताले दाण्यार बरें हॉल जावपाक जाय म्हणून. आनी तेन्नाच हांवें ते ग्राम सभेक बसून अनाउन्स केलें की ह्या विलेजीन दाण्यार हॉल जावपाक जाय म्हणून. म्हाका दिसता सगळे कमिटी मेंबर आनीक सिरियस जाले की अनाउन्स जालें म्हणून. सगळे जाण बेगीन बेगीन सगळे प्रिपरेशन करपाक चालू केले आनी खुशी भोगता सगळ्या डिपार्टमेंटांनी. म्हाका दिसता तेन्ना आडचोडूय आहली, CRZची आडचोड आहली. आमी स्पेशल मिटींग आपोवन ही जी खंय तरी त्या टायमार CRZ बंद जावपाक आहले, लास्ट मिटिंगेक घालून आमी हे हॉलाचे प्रपोजल पास केले. सांगूशें इतलें की मायसा शिकेरे गांवान हे तुमचे कपेल आदल्यांनी जाणट्यांनी तुमचे ग्रेट ग्रँड पेरंट्स तेंच्यांनी तुमच्या खातीर बांदून दवरलेले आनी तुमच्या ग्रँड पेरंट्सांनी म्हाका दिसता तुमकां सांगलेलें की आमच्या ह्या पुर्वजांनी हे कपेल बांदलेले आनी कम्युनिटी बिल्ड केल्ली. सांगूंक जाता की आमी फुडल्या जनरेशनाक कितें तरी करून दवरला, नाजाल्यार तुमची ग्रँड चिल्ड्रन फुडें तुमकां हिसाबतली आमच्या खातीर तुमी कितें केलां. घर तुमी बांदलां पूण आमच्या खातीर तुमी कांय करूंक ना, कसलीच एक्टिविटी करपाक कांय करूंक ना. तुमी सारकी कावजानसून सांगूंक जाता की आमी सगळ्यान व्हडले हॉल, बऱ्यांतले बरें हॉल तुमकां आनी माची तुमकां आमी करून दिल्ली आहा. यू हॅव टू ओनली कम ऑन द स्टेज and do all the types of activities. हिंगा वेगवेगळे एक्टिविटीज करूंक जाता. अनेकदा सगळे दाणेकारांक परबी दिता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी इतले व्हडले हॉल कानोळेच्या गांवांक बांदून दिले म्हणून. थँक्यू व्हेरी मच. गॉड ब्लेस. आयज हांगासर आसूंक हांव एकदम खुशाल. कांदोळेच्या गांवान हो सोबीत समुदायाचो ओसरो आयज आमकां फावो जाता, ताची उक्तावणी जाल्या देखून आमी खुशाल. कांदोळेचो गांव उदारपणान भरलेलो गांव. जायतीं वर्सां सुमार 38 वर्सां आदीं हांव साळगांवचे सेमिनारीन आसलो आनी थंय तुमच्या गांवच्या पुताची फादर अलेक्स फेर्नांडीसाची यादनिकी संस्कारणी जावपाची आसली आनी ताचे संस्कारणेचे समोरमणे म्हाका विवरण करूंक मागलेलें, कॉमेंट्री करूंक मागली आनी ताची तयारी करूंक हांव तुमचे फिरगोशेन आयिल्लो. तेन्नाचो पातकूर हांगासर आसा फादर विक्टर. आनी तेन्ना हांव आयिल्लो तेन्ना हांवें सुचयलेलें गांवांनी हो पाद्री पूत जाता. पूण आयज हांव तुमकां सगल्यांक कॉन्फ्ररेच्या समितीच्या वांगड्यांक आनी तुमकां सगल्यांक परबी आनी शबासकी दिता. इतलो सोबीत हो समुदायाचो ओसरो देवाच्या आदारान पूण सगल्यांच्या सहकारान मदीं करून तुमच्या उदारपणान हो सोबीत समुदायाचो ओसरो कम्युनिटी सेंटर, कम्युनिटी हॉल सुरू जाला देखून हांव तुमकां शबासकी आनी परबी दिता. भायर थंय फातर आसली, थंय हांव पळयतालो पोरू तुमी ह्या ओसऱ्याचो बुन्यादीचो फातर घाललो. ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान सायबिणीक भेटयलेल्या म्हयन्यान तो घाल्लो. एका वर्सा भितर तो तुमी सोंपयला आनी ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान सायबिण मायच्या म्हयन्यान ह्या ओसऱ्याची उक्तावणी आनी आशिर्वाद तुमकां फावो जाला देखून तुमकां शबासकी.